सो होच क्वेश्चन सगळीं जाणां करता. सगळ्यांक अशेंच खबर आसा की आमी रियल सिस्टर्स. हांव पळय न्हू तेन्ना स्वताक थंय मिस करता. आवय आमी आसलें जाल्यार बरें दिसतलें आसलें अशें. सो आयज जितलीं जाणां मेळटा तांकां मातशें दाखय. Happy birthday, Yuva! बेचारा किक. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स, हांव सद्या शॉपार आसा आनी मातशें रेडी जाला. आमचें एक फंक्शन आसा, त्या फंक्शनाक आमी वयता आतां. हांव आनी आमची फॅमिली म्हळ्यार भुरगीं आनी म्हाजो मिस्टर आनी बाकीची खूब जाणां आमची आनी फॅमिलीज येवपाची आसा. आनी हांव स्पेशल आयज कित्याक शूट करता सांगता तुमकां. ओके, बरी व्हडली स्टोरी आसा. व्हडली स्टोरी न्हू, पूण एक अशें सांगता मातशें फॅमिलीचें कशें कितें तें. ओके, आतां हांव सरिता आमचे रिलेशन सामकें कशें आसा सगळ्यांक खबर आसा. जितलीं जाणां मेळटा तितलीं जाणां म्हणटा सरिताची भयण न्हू, सरिता तुजी भयण न्हू. आनी अशें तेच बद्दल. आनी एकदां अशें उलयता हांवें म्हणलें म्हजें मम्मीचें घर मडगांव न्ही. अशें म्हणटकूर म्हाका म्हणपाक सरिताचें पर्वरी न्हू तुमचें अशें म्हटलें. म्हळ्यार मडगांव कशें, पर्वरी न्हू तेजे आईचें घर, तुमच्या आईचें घर. सो हांवें म्हटलें म्हाजें मडगांव, सरिताचें पर्वरी. म्हळ्यार तुमी रियल सिस्टर्स न्ही तर. सो होच क्वेश्चन सगळीं जाणां करता. सगळ्यांक अशेंच खबर आसा की आमी रियल सिस्टर्स. हांव, सरिता आनी दिदी. आनी आमी आसाय तशीं आनी तशींच उरुनी सदांच. बट फॅक्ट अशें आसा की हांव सरिताचें कजन. सरिता आनी दिदी दोगांय रियल सिस्टर्स. आनी बाई, व्हडलो बाई आहा तो. आनी हांव तेंचे मावशेलें चली. म्हळ्यार तेजी आई म्हाजी मावशी, म्हाजी मां तेंची मावशी. पूण थंय बी कितें आसा पळयात, तेजी आई आनी म्हाजी मां दे ऑल्सो नॉट रियल सिस्टर्स. ते सांगतकूर आनी अजाप जातालो. सो दे आर ऑल्सो कजन. म्हळ्यार सरिताची आई आनी म्हाजी मां तिवूय बी कजन्स, तिवूय बी रियल सिस्टर्स न्हू. म्हाजी माची रियल सिस्टर्स ताई आनी माई. अक्षय अल्पेशाची मम्मी आनी किर्तीची मम्मी ती रियल सिस्टर्स. आनी ती सरिताची आई तेंची कजन. आनी सरिताची आई तेंची डॅडीचे वटेन कजन. म्हळ्यार म्हाज्या मम्मीच्या डॅडीचे वटेन कजन. आतां दुसरी सायड सांगपाचें म्हटल्यार म्हाज्या मम्मीच्या वटेन म्हळ्यार म्हाज्या मम्मीच्या आईच्या वटेन खूब कजन्स आसा, भरपूर कजन्स आसा. आनी ती सगळीं जाणां न्हू सरिताचे ब्लॉग्स पळयता. सरिता हे तुका एवरी टायम ती विचारता तुमचे बाय, तुमची सरिता तुमी पळयता, तुमी थंय बरी सगळीं गॅदर जाता. आमचे हेवटेन कांय जायना, आमचें कांय दिसना. आमी इतलीं जाणां आसा पण आमी अशें पळोवन बरें दिसता, पण आमी केन्नाच थंय पार्ट जायना. कित्याक जायना, ती मम्मीची सायड जाता, ही डॅडीची सायड जाता. म्हळ्यार सरिताची सायड आसा ती म्हज्या मम्मीची डॅडीची सायड जाता. सो थंय मातशें हें जाता. आनी हेंचे कॉन्टेक्ट तेंचे कडेन ना, तेंचे कॉन्टेक्ट तेंचे कडेन ना, अशें जालां. पूण ताका लागून आयज हांव म्हाज्या मम्मीच्या सायडीची कजन्साच्या फंक्शनाक वयता. आनी सेम स्टोरी आहा, जशी आमी पळय मेळटा न्हू सरिता, दिदी जावं ह्यो भयणी म्हळ्यार म्हाजे मां, ताई, माई, तेंची आई. आनी ती पळय सगळी गुल्ल जाता पळय, तशी सेम म्हाज्या मम्मीच्या तिच्या मम्मीच्या वटेन म्हळ्यार जी आईच्या वटेन म्हणजे मामा आईच्या वटेन पळय सगळीं कजन्स मेळटा. फॉर एग्जाम्पल म्हाज्या मम्मीची मामाची भुरगीं, मावशेंची भुरगीं, तांकां दोन मावशांची भुरगीं आनी 3 मामा तेंची भुरगीं. म्हळ्यार ती सगळीं कजन्स भरपूर आसा. आनी तेंची भुरगीं म्हाजी कजन्स. सो जेन्ना पळय आमी मेळटा कितें अशें फंक्शन आसा तेन्ना सेम स्टोरी. कुचू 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 सामकी गुल्ल जाता आपल्या भितर, मजा येता. हें तुमी केन्नाच पळोवंक ना. आनी आयज आसा म्हाज्या मम्मीच्या मावस भयणीचे तिजे चल्याचें कितें फंक्शन. हांव तें मागीर दाखयता तुमकां कितें फंक्शन. पूण थोडी तरी कजन्स मेळटली आनी तांकां हांव दाखयतलें. कित्याक तांकांय पळोवनी. ती जेन्ना पळयता पळय न्हू तेन्ना स्वताक थंय मिस करता. आवय आमी आसलें जाल्यार बरें दिसतलें आसलें अशें. सो आयज जितलीं जाणां मेळटा तांकां मातशें दाखयता. सो तांकां स्वताकूच पळोवनी आमच्या मदीं यूट्यूबार कशें दिसता तें. ओके, सो चलात तर फ्रेंड्स, आमी रेडी जालीं. लेट इवनींग फंक्शन हें
आनी तुमकां मेळयता आनी दाखयता कितें फंक्शन. सो फ्रेंड्स, आयज आसा म्हज्या कजनाच्या बाबूचो फर्स्ट बर्थडे. आमी पावला आनी तो बेस्ट सिंग करता, सो आतां तोच सॉंग म्हणटा आनी आमी रायट टायमार पावली. तुमकां आतां पळोवपाक मेळटलें. पळय हो म्हाजो कजन भाव सुशांत आनी ती म्हाजी भाभी आनी हो बाबू युवान. ह्या बाबूचो आयज फर्स्ट बर्थडे. आरवी खातीर जोरान ताळयो जावली. तशें न्ही, बर्थडे बॉयाचो युवानाक बर्थडे. Happy birthday, Yuvan. ओके, सगळ्यात पयलीं हेंचे खातीर जोरान ताळयो जावली. जोरान ताळयो जावली. आनी पळय तुमी न्ही हेका सगळ्यांक चीयर अप करपाक जाय. म्हाका सामको लोकांचो सामको मोठो आवाज येवपाक जाय. चीयर करपाक जाय. ही स्पेशल इव्हेंट आनी स्पेशल लोकांनी एन्जॉय करपाक जाय. आनी म्हाका आवाज जाय, आवाज सगळ्यांचो आवाज येवपाक जाय.
सो फ्रेंड्स आमी सगळं विश बीन केले बाबूक आनी सगळी माची पळय कजन. सो माचो कजन भाव म्हळ्यार मामा आनी ती मामी रेड घातल्या ती आनी फाटल्यान सगळ्यो बसल्या पळय ती सगळ्यो कजन भयणी दाखयता तुमकां. हे माई उलयताले. सो मामा म्हज्या पार्लरा खातीर म्हाका कॉंग्रॅच्युलेट करतालो आनी ही एक मावशी ती एक मावशी आनी ती एक तिगाय ह्यो भयणी रियल सिस्टर्स ह्यो आनी म्हाज्या मम्मीची कजन्स. सो ही मदीं बसल्या तिच्या नातवाचो बड्डे आसलो तो फर्स्ट बड्डे आनी आनीकय कजन सगळीं फाटल्यान बसल्या पूण आमकां ती उलोवपाकूच मेळना सगळीं बिजी आसली. आनी हो बाबू आतां ब्लॉगींग करता. आमी जेवली आनी बसल्या मातशी. सो हांकां तिगांयकूय प्रायज मेळ्ळे आनी हांकां पुलीस कसली पळय हांगाच गिफ्ट ओपन करतात. कित्याक जाणा तूं किर्ती आतां वयतलें हांगच्यान तेजे घरा आनी आमी आमचे घरा. सो मागीर तांकां एकामेकाचें गिफ्ट पळोवपाक मेळचें ना न्हू कितें दिलां तें मागीर न्हीद पडचें ना तांकां रात ताका लागून ते एकामेकाचें गिफ्ट आतां ओपन करून दाखयतात. फ्रेंड्स अशें आमी आयज एन्जॉय केलें आनी माची मामाली चेडवां आनी चेडे बीन ती म्हाका मेळ्ळी. आमी उलोवपाक उरलीं मात्तूय घेवपाक तेन्ना मेळना. आनी केन्नाय फंक्शन आसलें आमी सगळ्यांक दाखयता. चलात तर फ्रेंड्स आतां मातशी हांगा गजाली मारतली आनी वयतली घरा. वचपाचेंच मन येना सगळो लोक गेलो आनी आमी बसून गजाली मारता. ब्लॉग हांगाच एंड करता. मेळया आमी फुडल्या Babu Devi. Good. The gift of one. 3% better. Oh, 3% battery. RV's gift. Oh my God, big gift RV given.